बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. रायांचे पयलें पुस्तक 18वा वस्वर 30 आनी 9 1 Kings 18:39. हे सगळे पळोवन सगळो लोक धरणीर सरपडलो. तांणी म्हळें, सर्वेस्पोर खरोच सुदैव, सर्वेस्पोर खरोच सुदैव. वैमगचनो आमी सुमी आमकां रजर आसांव, सुम्याक सुमी आनी सुडवंदान म्हूण मानून घेवन ताका आराधन करूंक आमी सांगाता जमल्या. तर आमी सुम्याक नामान करया, आराधन करया. गावया आमी भजन C1 पेज 86. आयल्या तुज्या दारार दर्शन दी सुम्या उदार. तुझ्या दारा दर्शन दी सौम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सौम्या उदार. दिंबेर आयल्या तुझे मुखार, हाडला मोग जावन काळजा रुपार. दिंबेर आयल्या तुझे मुखार, हाडला मोग जावन काळजा रुपार. आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सौम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सौम्या उदार. तू आमचो वडचड वंदार, पाया पडता तुझे समकार. तू आमचो वडचड वंदार, पाया पडता तुझे समकार. आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सौम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सौम्या उदार. दर्शन दी सौम्या उदार. दर्शन दी सौम्या उदार. सुम्याच्या जरपणांत आमी हजार जाल्या. सुमी खरोच सुदैव, आमचो सुमी सुडवंदार म्हूण आमी मानून घेता. आयच्या पयल्या वाचपांत रायांचें पयलें पुस्तक वस्वर 18 30 आनी 6 आनी 30 आनी 7. एलिया प्रवादी बालाचे प्रवादी विरोध झुजतना तांकां अशें म्हणटा. 1 Kings chapter 18 verses 36 and 37. सर्वेस्परा अब्रामाच्या आनी इजाकाच्या आनी इस्रायलाच्या देवा, तूं इस्रायलान देव म्हणून, हांव तुजो सेवक म्हणून आनी ह्यो सोर वस्तू हांवें तुज्या आदेशाखाल केल्यात म्हणून आज कळीत जावं. म्हाका जाप दी सर्वेस्परा, म्हाका जाप दी. आनी तूं सर्वेस्पर देव म्हणून आनी लोकांक तुजेशी पाटी हाडटलो तुंस म्हणून ती वळखून घेवं. कितल्या पुरबायेचें मागणें ताचें. देवाचेर संपूर्ण विश्वास आनी पातयेनी ताची एक प्रवादी देवाचो मनीस जावन आनी देव विश्वासी म्हणून पातयेवन देवाचेर विश्वास दवरून आपले मिसांव. आनी आज बाल प्रवाद्यांचेर 450 450
450 बाल प्रवाद्यांचेर झूज मांडूंक एकलोच, पूण देवाचेर विश्वास दवरनो एलिया प्रवादी मुखार सरता आनी देवा कडेन मागता. देवाचेर विश्वास आज आमी मोगाळ भवानी मनी तेच देवाचेर पातयेवन आमचो सोमी म्हणून वळखोन ताचेर विश्वास दवरून तो विश्वासी देव म्हणून वळखून आमी हजार जाल्या. ताची स्तुती करया. अब्रामातय, इसाकातय, जाकोबातय, आमच्या पुर्वजांतय विश्वासी जाल्लो तोच देव, तो म्हजो आनी तुजो विश्वासी देव. ताची स्तुती करतल्यांक तो सोडिना. जायती कृपा, जायती बेसांवां आमचेर वता. तर त्या देवाक अर्घ्यां दिवया, स्तुती करया. गावया आमी गीत B22 पेज 46. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, जाकोबाचो, तो देव तुजो आनी म्हजो. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संसाराचो. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो, तो देव म्हजो आनी तुजो. वय निरंतरी त्या देवाक आमी अर्घ्यां दिवया. आमी स्तुती करचो देव, व्हरतो देव, सरपदवेदार, इस्रायलाक सोडवून दिल्लो देव, म्हाका तुका सोडयलेलो देव, ताच्या पुता येशू मुखार आमकां सोडवून दिलो. सोडवून दिल्ली इस्रायलाक आमकां दिता पातकी मनशां. सोडवून दिल्ली इस्रायलाक आमकां दिता पातकी मनशां. स्तुती करया सर्वेस्पराक, वखणुया धनिया देवाक. स्तुती करया सर्वेस्पराक, वखणुया धनिया देवाक. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संसाराचो. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो, तोच देव, तो देव म्हजो आनी तुजो. हो तो देव विश्वासी. अब्रामातय, इसाकातय, जाकोबातय, पुर्वजांतय ताचेर पातयेल्ल्या हर एकल्यातय विश्वासी जाल्लो देव. म्हजेतय तुजेतय विश्वासी जावंचो देव. आमकां रचल्लो, आमकां पोसचो, आमकां सांबाळचो, आमकां सोडयल्लो तोच देव. आमची दया केल्लो, आमचे सवय सदां आसचो तो देव. ताची स्तुती करया निरंतरी. संतोष पावया ताचे देव. रचलो देव आमकां पोसा, पोसो देव आमकां राखता. रचलो देव आमकां पोसा, पोसो देव आमकां राखता. स्तुती करया सर्वेस्पराक, वखणुया धनिया देवाक. स्तुती करया सर्वेस्पराक, वखणुया धनिया देवा. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संसाराचो. देव अब्रामाचो, इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो, तो देव म्हजो आनी तुजो. तो देव म्हजो, तो देव म्हजो आनी तुजो. तो देव, तो देव म्हजो आनी तुजो. स्तुती करया आमी. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमच्या देवाक, विश्वासी देवाक
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Sumya. Hallelujah, hallelujah. वही मगाळ भावाने आणि बहिणीनो, एलिया प्रवादी सर्वेस्पोर देवाचेर विश्वास दवरून बाल प्रवाद्यांचेर 400-450 450 तांचे विरोध झुजता आणि तांकां जिवेशी मारता. सर्वेस्पराच्या आदेशा काल पूण अशें करतना तो लोकांक एक विंसवण करूंक सांगता. आनी हेच्या पयल्या वाचपांत ती विंसवण कितें तो म्हणटा, रायांचे पयलें पुस्तका वचून 18:20 वळ. आनी की कितलो काळ तुमी दोनीनी पाय दवरून रावतात, आनी की कितलो काळ तुमी दोनीनी पाय दवरून रावतल्यात. सर्वेस्पोर देव तर ताचो पाटलाव करा, बाल देव तर ताचो पाटलाव करा. देखून तुमी विंसवण करा म्हणटा. जर सर्वेस्पोर देव ताचो पाटलाव, बाल देव जाल्यार तर ताचो पाटलाव करा. वैमगाळ भवान बनी आमी आमच्या जिवितांत बावतिस्मा मुखान जेजूक आमी विंसला. गत सुमयानंच देवानंच जेजू ते आमकां विंसल्यान ताची भुरगीं जावन. देखून आमी बावतिस्मांत एक बसावणी करता, सैतनाक आमी पाठ करता, ताच्या कोट्या करण्यांक ताच्या बुलोवणेक. तर आमच्या जिवितांत, क्रिस्ती जिवितांत, भावार्थी जिवितांत आमी मागणे करता, आमी देवाचें उतर नियाळता. आमचो संबंद कितें देवा तें आनी देव कोण, देवा तें आमी कोण म्हणून आमी नियाळून त्या बरी आमची जिणयेंत हर एक तरांनी आमी विंसवण करूंक आसा. कितेंय आमी चिंता, कितेंय करता तें देवा तें आमकां वरिचें. जर आमची विंसवण आमकां देवा तें वरिना, या खऱ्या आनी निजा देवा तें सर्वेस्परा तें जेजू मुखांत राज आमी देवाक बापाक वळखता, तर देवाक बापाक महिमा आमी दिसय. आमचें जिवीत ताका मांडटा वा महिमा दिवचें तसलें जायचें. हर एक आमची विंसवण देवा सरशी वा देवा तें आमकां वरिचें. देखून बापा बेनेडिक्ट सोळावो आमकां भावार्थाचें वर्स दिता आसतना ताणें दस्तावेजान बरयलें, द डोर ऑफ फेथ, भावार्थाचो दारवटो म्हणून आधुनीक काळार मनशांनी प्रगती जोडल्या. राजकीय, शैक्षणीक आनी कितें टेक्नॉलॉजी वा सांस्कृतीक हेर क्षेत्रांनी जायती प्रगती जोडल्या. आज आमी पळयता प्रगती आसा, पूण भावार्थांत मात्र ती घट्ट आसात म्हणून आमी सांगूंक जायना. भावार्थांत ती तीर आसात म्हणून आमी सांगूंक जायना. आदल्या काळार सांगाता आमी जियेतना एका कुटुंबांत आमी म्हणटा जॉयंट फॅमिली, आनी सांगाता जायतीं जाणां आसतना मागणें आनी देवाच्या संगतीन जायती आसक्त आसली, मागणें आसलें. आनी मलगडी तांकां शिकप नासलें जाल्यार मलगड्यांक मान आसलो, आनी मलगड्याचें उतर मिकोवंक की हेरांक कोण घरा आसलीं ल्हानांक ती मिकोवन वचनातलीं. आनी देखून आदल्या काळार हो भावार्थ गट आसलो, जिवो आसलो, एकामेकाक वा जायते जाणांक आमी सांगाता आसतना एकवटाचें जिवीत आसतना आसलें म्हणटा. पूण आतां कुटुंबां ल्हान जाल्यान आज आवय बापूय सबारपोडी कुटुंबांत चक्कड घरां आसनात, पयस पयस आसात. देखून घरांत आज जायते संगती आसात, पूण मागणें वा एकवट वा भावार्थ तो घट्ट आसा म्हणून सांगूंक जायना. देखून दुसऱ्या नंबरान तो बरयता, आज भावार्थी जिविताक येर आयल्या, फूट आयल्या. आनी त्या 10व्या नंबरान तो मुखार दस्तावेजान म्हणटा, बाबा बेनेडिक्ट सोळावो, भावार्थ तोंडान ओंठांनी उसारचो म्हळ्यार परगड समर्पीत तरान जेजूक आमी साक्ष दिवचे. हर एक विंसवण आमी करता ती आमकां जेजू थंय वरी जाय. सबारपोडी आमी भावार्थान घट्ट आसा म्हणटा, पूण आमी देवाक सांडून वा देवाक विसरून थोडे पटीन जियेता. म्हळ्यार देवाचें बें इल्लेशें उणें, हेरांचें बें आमकां आसता. थोडे पटीन बियाक लागून, लजेक लागून वा आमी मान मर्याद म्हूण लागून आमी पयलो उपादेसी मोडचे संदर्भ आसात. आनी आमकां एक आमची परिक्षाच म्हणयत, नेजा देवाक मान दी. आजलिया प्रवादी म्हणटा, जर सर्वेस्पर देव ताचो पटलाव करा, जर बाल देव ताचो पटलाव करा, पूण एक विंसवण करा.
आनी आमी केल्ली विंसोन विसरनाय बावतिस्मान. ह्या विंसोवणेंत आमी मुखार वचोंक आसा आनी आमी देवा थंय घट्ट रावोंक आसा. तर आमी मागोंक जाय, देवाचें उतर वाचूंक जाय. देखून आमी म्हणचें रितीरेक आमी येवंक जाय. जायतीं जाणां कुटुंबान रितीर करिनातलीं आसात. थोडी बडी आमची चिंता बसा, रितीर कित्याक करीचे? रितीर खाली समस्या येतना वा समस्या आसल्यानय करची न्हू. रितीर केल्ल्यान देवाचें उतर आयकल्ल्यान आमकां देवाची चड वळख वा उजवाड मेळटा. आनी ह्या विंसोवणेंत आमी थीर आसूंक, कृपा आनी सर्वेस्परा थंय घट्ट आसूंक समींस आमकां कृपा दिता. तर मगाळ भावा आनी भयणी आमचे दोळे आमी धांपया. एक घडी आज आमी केल्ली विंसोवणेचेर एक दिश्ट आमी घालया. ते बावतिस्मान आमी ल्हान आमच्या आवय बापायन केल्ली विंसोवन, पूण क्रिस्मान उपरांत आमकां ती समजोनी वा जानवाय सुमेर आमकां दिल्ली आसा. आमी ह्या जानवायन संवसारी जानवाय न्ही, देवाची जानवाय. होजया प्रवादी म्हणटा आवस्वर 4:26 गिन्यानाच्या अभावाक लागून म्हज्या परजेसून आसता. माय पीपल आर डिस्ट्रॉयड फॉर द लॅक ऑफ नॉलेज ऑफ गॉड. देवाची सारकी वळख जानवाय नासतना ती जानवाय आमकां जाय. ह्या देवा थंय आमी घट्ट आसूंक जाय. ह्या संवसारांत आमी केल्ल्या त्या विंसोवणेंत आमी मुखार वचोंक जाय. तर आमी मागया समयाची कृपा. आज आमचें समर्पण करया आमचे खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर, ज्या कोणा खातीर आज आमी मागता हांव ती कृपा. तो समय ताचे समय आमी जियोंक ती केल्ली विंसोवणेंत आमी दृढ आसूंक, थिरासनेन मुखार वचोंक आमकां फावो करूं. गावया आमी गीत E30 पेज 125. तुजे शिवाय जिणे संतोष ना उल्हास ना समया. तुझे शिवाय जिणेन संतोष ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणेन उल्हास ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणेन उजवाड ना सोमिया. जीवित है रीते तुझे शिवाय. तुझे शिवाय जिणेन संतोष ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणेन उल्हास ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणेन उजवाड ना सोमिया. जीवित है रीते तुझे शिवाय. हय सोमी आमकां जाय. तो आमचें वर्तें दायज. तो मात्र आमकां सांबाळटा, राखता, आमकां भलायकी, संपत्ती, आशिर्वादां दिता. ताका आमी विंसलां. त्या विंसोवणेंत आमी दृढ आसूं. आमी काळोखाक वचनासतना उजवाडांत जियोंक. सोमी सगळें जावन आसा. हांव सत, वाट, जिवीत म्हणटा. हांव संवसाराचो उजवाड. हांव बरो गवळी. हांव जीव आनी जिवनपण. ह्या समयात आमी आमचीं कुटुंबां, आमच्या मोगाचें रियेकल्या आशाक आज मागया. सगळ्यां खातीर कुटुंबां आनी सगळीं भुरगीं युवस आज काजारी सोडी आसवार आज वायटाक, पातकाक, संवसाराक, ताच्या बलवणेक, ताच्या कामाक वळख जातात, बली जातात. सकड सोमा म्हूण चिंतात. तांचेंच चिंताबदन, तांचीच कुशीकन. आनी अशें ती नासाच्या वाटेर आसात. गिन्यानाच्या अभावाक लागून म्हज्या परजेचो नास जाता म्हणटा सोमी. आज तांचे खातीर आमी मागया, तांकां समर्पण करया. आमचे खातीर आमी मागया. ह्या समयात आमी घट आसूंक, उजवाडान जिविताची वाडदन जिवीत जोडूंक ह्या संवसारांत आनी उपरांत ससनाच्या ससनाक तें ससान जिवीत आमकां मेळच्याक, लाभच्याक समयान दिल्लें, जोड दिल्लें कृपा मागया. लेट्स प्रे. पातकाच्या काळोखांत हांव आसतना तुझे तावन पयसन जियेताना. जिवितांत वाट चुकोन वेताना आयलोय सोमिया जिवीत दिवून. पातकाच्या काळोखांत हांव आसतना तुझे तावन पयसन जियेताना.
जिवितात वाट चुकोन वेताना आयलोय सोमिया जिवीत दिवून तुझे शिवाय जिणेत संतोष ना सोमिया तुझे शिवाय जिणेत उल्हास ना सोमिया तुझे शिवाय जिणेत उसवाड ना सोमिया जीवित हे रीते तुझे शिवाय बघा बाबा आणि बहिणी आमचे समर्पण आम्ही करूया आज समय आमकां जाय आमच्या जिविताक हरी एका संगतीन समय आविने कोणूच आमकां ना आमची दया करचो आमकां बरें करचो आमकां जाय अशी कृपा दिवचो आमकां जाय अशी बरी भलायकी कुडीची मोतीची आत्म्याची मागया सगळ्यां खातीर ज्या कोणी आमचे कडेन मागणें विचारलां जांकां आमी मागता म्हूण बसयलां आ सगळ्या संवसारा खातीर राष्ट्रां खातीर मागया झुजां झगडीं पयस वचो आमच्या देशा खातीर फुडाऱ्यां खातीर सरकारा खातीर हुद्द्यार अधिकारार आसलेल्या समेस्तां खातीर पवित्र सभेन आमचे गवळी आप साहेब बेस्प कार्दिनाल याजाक धर्मी भाव भयणी लायिका मिशनरी आज देवाच्या राजा खातीर वावुरच्या समेस्त पंगडां खातीर समेस्त जनां खातीर व्यक्ती खातीर आमी मागया देवाचे रास देवाची कशी योजना ताची जानवाय हरी एकल्यांक लाभचे खातीर काळोख सगळो बांदपास बंदड सगळे देवसराची कामां समयान नास केल्ली कुरसार सगळी नास जावं बंदी जावं शांती समाधान संवसारार आमच्या देशान आमच्या गांवांत आमच्या कुटुंबांनी काळजांनी संबंधांनी आसूं मागे आमी ह्या मंदिरा खातीर हांगासर जायत्यो रिती रिसलोन आसा ह्या हप्त्यान कोंकणी रितीन ह्या म्हयन्याची मगल्या हप्त्यान आमकां कन्नड रितीर आसा 18 तारीखेतावन 20 आनी 1 तारीख ताचे उपरांत 25 तारीखेतावन 20 आनी 8 तारीखे पर्यंत कोंकणी रितीर सुडकेची विशेष रितीर जावन आसा हरी एकल्यानी सबार जाणांनी रितीरेक येवंक आनी रितीरे मुखांतर जिवितान बदलावन उसवाड कृपा समयाची घेवन बरी जावं आनी तांणी बरी जावन कुटुंबां बरी जावं समयाचे राज विसरूंक प्रत्येक तरान आमी मागया सगळ्यां खातीर आज बावडटान आमी मागया आनी हांगासर आयिल्लीं सबार ते सवां आसा तीं समर्पण करून मागया समयाची कृपा हरी एकल्यांक समयातय तांणी घट्ट आसच्या तिरासच्या वेगविसोन समयाक मानता तसलें जिवीत महिमा दिवचें तसलें जियोवच्याक आमी आज मागया सगळ्यां खातीर वय समया आशिर्वादीत कर उत्तर तुझे हांव आयकाताना चिनियेंतलो काळोख पयसरताना मोग तुजो उतरान तुज्या सागताना जिविता वाट तुवें दाखोवन दिली उत्तर तुझे हांव आयकाताना जिनियेंतलो काळोख पयसरताना मोग तुजो उतरान तुज्या सागताना जिविता वाट तुवें दाखोवन दिली तुझे शिवाय जिणेत संतोष ना सोमिया तुझे शिवाय जिणेत उल्हास ना सोमिया तुझे शिवाय जिणेत उसवाड ना सोमिया जीवित हे रीते तुझे शिवाय जिणेत संतोष ना सोमिया उल्हास ना तुझे शिवाय जिणेत उल्हास ना सोमिया तुझे शिवाय जिणेत उसवाड ना सोमिया जीवित हे रीते तुझे शिवाय जीवित हे रीते तुझे दोन्ही हात बांध स्तुती कर मागे हालेलुया हालेलुया होय समय आमकां आशीर्वादीत कर तुझे ते आमी घट्ट आशा विसोन आमी केल्या समय तुवें आमकां विसल्या आनी तुजी परसां आमी आमकां जाय कृपा दी हरी एकल्यांक जर तरांच्या बांदपास बंदडे जावन पिड्यात वायट जावन वय समय निवार तुज्या नांवान सुडका दी तुज्या रक्तान धुवन काड
तुझ्या पवित्र काळजाक आमी समय सांग समर्पण करता. हो महिनो पवित्र काळजाचो समया आमकां आमची कुटुंबां आमची भुरगीं युवजनां काजारी जोडी हरी एक राष्ट्र सगळो संवसार आमची पवित्र सभा आमचे मंदिर हांगासर चलचे हरी एक रतिऱ्यो आमची कामां हरी एक ज्या कोणी आमचे कडेन मागणें विचारलां हांगासर आयिल्लें त्या सवा सुमेश तुका आमी भेटयता. आशिर्वाद घाल बरें कर जायशी भलायकी संपत्ती आशिर्वादां वाडय म्हणून शांती समाधान वाडय म्हणून आमी मागता. ब्लेस heal and deliver Lord in your name we pray. Hallelujah, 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 hallelujah. हरी एक तेसवा मागणी आमी बडयत आसतना आज ह्या आराधनांत हांगासर आयिल्लीं हरी एक तेसवा जल्म दिवस आचरण करची. क्लिटस टेवर कार्डोजा दुबय टाउन 22nd birthday Charlene D'Souza Cassia Mangalore 9th birthday Roman Sherwin Pinto Bachpe तशेंच अनिश ताच्या आवयच्या बऱ्या भलायके खातीर प्रोटेक्शन फ्रॉम डेंजर देवा करगां जावन ते सावन दिता. फर्स्ट बर्थडे एजिएल नेथन डिसोजा 22nd birthday लॉरेन्स आनी मरिया डिसोजा किरे जल्माचे शुभाशय तांकां बडयत आसतना देवाचे विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. काजराची एनिवर्सरी स्टॅनी आनी सिसिलिया ब्रगांजा वेडिंग एनिवर्सरी वाकोला तांकां आमी शुभाशय पटोवन तांचेर देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता. सर्गांची तेसवा सबिता डिसोजा सर बेसांवां खातीर बेनेडिक्टा डिसोजा अर्गां तेसां बेळकुंजे टावन मार्गरेट पेरेरा अर्गांची तेसां मुक्का सियोना क्रिझल डिसोजा बरें काम मेळिल्ल्या खातीर अनिश आपल्या आवयच्या खातीर प्रोटेक्शन आपल्या जल्मदातरां खातीर आवय बापाय खातीर बरी भलायकी आनी सर कुटुंबाच्या संदेहांक जायतीं बेसांवां आशिर्वादां लाभलेल्या खातीर अर्गां दिता. शालिनी डिसोजा अर्गांचे तेसां मुल्की टावन ह्या तेसांवां सोय आमकां मेळिल्ल्या उपकारां खातीर देवाक अर्गां दिवया. प्रत्येक तेसांवां खातीर आमी मागता. डॉमिनिक जूड डिसोजा जून 12 तारीखेर कुवेट टावन मुंबय येता. ताचें पैन सुरक्षीत सर अडकळी पयस वचून बरें पैन ताका लाभच्या. विल्मा नरोन्ना 17 दिसांचो एकलो भुरगो 17-day old baby boy ताचे बऱ्या भलायके खातीर. लॉरेन्स आनी मरिया डिसोजा सुजान डिसोजा प्रत्येक तेसांवां खातीर किरण टावन ह्या तेसांवां सवय आमची मागणी ह्या मंदिराची सुमेस्तांची आमी देवाक समर्पण करया आनी मागया. देवदीन जाल्ल्या सोडास आमी काडया. देवदीन पेटी कार्डोजा कुर्ला एंटोनेट जोसेफ कटिंजिन कुवेट जुआना वाज आनी पीटर वास ग्रेटा रिटा डि सिल्वा आनी विक्टर डिसोजा मार्च जॉर्ज डिसोजा एल्सी कार्डोजा रोड्रिगस कुटुंबां सरलेल्या खातीर ऑल्विन रोड्रिगस आनी कुटुंब राया गोवा टावन. देवदीन स्टेला आनी जेसी मँगलोर. देवदीन जीवन पिरेरा पुलगदिल्ल्या आत्म्या खातीर प्रिसिल्ला आनी पीटर. फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी आग्नेस मतायस उच्चिला टावन. पुलगदिल्ल्या आत्म्या खातीर मेघना ईडल पिंटो. देवदीन बेरचोई जोसेफ कटिंचियन कुवेट विक्टर रोड्रिगस मुंबई एलियास तावरो रोनाल्ड पिरेरा 112th birth remembrance Richard Sequeira Kankanadi 76th birth remembrance Anthony Tony Sequeira Kankanadi. All star departed souls family Sobin D'Souza Raymond D'Souza Raymond Norona Ritika Muller अंचत्म्या खातीर स्टॅनली रोड्रिगस संतेकट्टे मूडबेट्टू ह्या तेसांवां सवय आमची मागणी भेटोवन सुमेचें बेसांव ह्या घडये आमी जोन घेवया. म्हजें नांव सीमा हांव पेरांपळी टावन. आमी आयतारा दिसा अडेज वरां भायर सरल्या. भायर सर ग्रावंड फ्लोराक येयचे जाल्यार एक कॉल आयलें ते कित्याक म्हण सांगल्यार येवच्या म्हयन्यांत आमच्या घरांत वकाल आसा घर बांदता आसात. आमी 12 जाणां तुमच्या घराचेर स्टे घाला तुमी काम कंटिन्यू करून वचो कंपाऊंड उबर की कंटिन्यू करून वचो म्हणून काल करूंक की न्हय कित्याक म्हळ्यार ते म्हज्या नांवार आसा सिग्नेचर म्हजी जायची आसली.
काले करचे म्हज्या नवऱ्याक विचारलें ना तूं वच पळोवया काले जाता गी म्हणून अशें म्हणून लेट जाल्यार लेट कॅन्सल जाल्यार कॅन्सल पळोवया नेक्स्ट आनी खंयच्या म्हयन्यांत वॉकल करचें म्हणून तशें चिंतून शीद आयल्या कालच्या दिसा ताची म्हाका मेसेज आयल्या तांणी स्टे घाल्ल्या आनी पर्सनान ओके तुमी काम कंटिन्यू करा म्हणून सांगला हांव हांगा मस्त मागोन आसली म्हाका वरतो संतोश जालो कित्याक म्हळ्यार आमी ऑलरेडी डेट फिक्स जाला मस्त जाणांक सांगून जाला अनेक साक्स काले म्हळ्यार म्हज्या भयणीचें काम आयताराच्या दिसा मात्र आसलें तें मस्कत आसा सोमारा थावन काम ना काल्यां करचें म्हणून इगोचू ना आयताराय खाली गेला बसला आनी आयला सोमारा काम ना मंगळाराय काम ना वेता येता खंयचें काम म्हणून काही ना काल्याक म्हळ्यार तें गांवाक येवचें आसलें तें कॅन्सल करून ते कामांतले काडटात म्हणच्या इराद्यान ते पुरा तिकेट आनी पुरा कॅन्सल करून थंयच रावले कालच्या दिसा ताका त्याच कंपनींत फिनान्स डिपार्टमेंटान घाला म्हाका वरतो संतोष कित्याक म्हळ्यार आमच्या पप्पा मम्मीक आमी दोगांत कित्याक म्हळ्यार आमी घर सांबाळीचे आनी पप्पा मम्मीची आमी जतनी घेयचे त्या देखून आमकां काम एक इम्पॉर्टंट जावन आसलें त्या देखून हांव देवाक अर्घत दितां आनी मेच्या 2017 हांव हांगा रिट्रीटाक आयली भुरग्याच्या देण्या खातीर मागोन आसली फादर अनिलाचे मीस जावन आसले मिसा टायमार म्हाका एक मेसेज मेळ्ळी की तूं कन्सीव जाताय म्हणून मीस जाल्ल्यान फादर अनिलाक हांवें सांगलें म्हाका अशें मेसेज आयल्या उंडो उखलतनाच म्हाका हांव प्रेग्नेंट म्हणून म्हाका बगलें घरा वचून 15 दिसांनी पाद्रापाक फोन केले फादर म्हाका आयल्या मेसेजा प्रकार हांव प्रेग्नेंट कित्याक म्हळ्यार प्रेग्नेंट जावचे चान्सेस नासले आनी गेली टेस्टाक डॉक्टर म्हणालो तूं प्रेग्नेंट नाय जस्ट पळोवया 5 दीस सोडून ये म्हणून गेली 5 दीस सोडून हे भुरग्या वांसाना काडय अशें म्हणालो ओके नो प्रॉब्लेम हांव काडयना कशें जाता तशें आसूं दी म्हणून 10 दिसांनी परत्यान गेल्या फादर अनिलाक हांव मेसेज करूनच आसलें अशें जाता तूं कांय वारी करनाका तूं देवाचेर भरवसो दवर आमी मागता 4 दिसांनी 5 दिसा उपरांत परत्यान गेल्या हार्ट बीट ना म्हणालो इट्स ओके हांव काडिना आसूं दी कितले दीस आसता आसूं दी म्हणून डॉक्टराक शॉक जाले ओके म्हणून सांगून पाटी आयल्या परत्यान गेल्या टेस्टाक हार्ट बीट आयल्या पूण हे भुरगे नॉर्मल आसा ना एबनॉर्मल आसता ओके नो प्रॉब्लेम म्हळ्यार 4 म्हयने जाल्यार बेड्डार आसा बेड्डार आसा 2 म्हयने हॉस्पिटलांत एडमीट आसली डेली ब्लिडींग ओके म्हाका कांय बेजार ना टेन्शनी नातलें कित्याक म्हळ्यार हांव देवा कडेन मागूनच आसलें 6 म्हयन्यांत टेस्टाक गेले डॉक्टर म्हणालो हे भुरगे एबनॉर्मल आसा काडय आतां म्हणे तुका समजोणी ना गी म्हणालो ना हांव काडयना एबनॉर्मल जाल्यार हांव रिसीव करता ते एक्सेप्ट करता म्हूण सांगलें गेली 8व्या म्हयन्यान परत्यान स्कॅनिंगा टायमार डॉक्टर म्हाका पळोवन तूं ग्रेट म्हणालो भुरगे नॉर्मल आसा म्हणून हंगे ते भुरगे कोणी न्ही ते भुरगे 9व्या म्हयन्यांत नॉर्मल डिलिव्हरी प्लेझंट प्रिव्यू हाय रिस्केर आसले भुरगे देवान म्हाका बरें भुरगे दिला हे भुरगे कितले एक ऍक्टिव्ह आसा म्हळ्यार ताका देवाची विशेष मोग हर एक किर्तना जावन दी देवाचे उतर जावन दी तेंच म्हाका शिकयता हांव खंय म्हणे पाटी केल्यार ते मम्मा मागणें करया मम्मा हें करया म्हणून सांगता देवाक हांव अर्घ भेटयता थँक्यू फादर प्रेज द लॉर्ड हांव पावलीन नरोना उप्पिनंगडी थावन हांव ह्या रेतीरेक येवचें म्हाका एक सोपाणूच ती जेसीबाई तेणी भयण रेडी जाल्ली पण म्हजे गॅरंटी नातले कित्याक म्हळ्यार हांव एक बोकरांक चरयचें म्हाका ते एक म्हाका काम आसलें ते आमी सेल करीचे म्हणले सेल जाते नातले हांवें मागीर चिंतलें हांवें रेतीरेक ह्या फाटी म्हाका मस्त वर्सां थावन हांव ह्या रेतीरेक येजे म्हणून प्रयत्न करनत आसली पण म्हाका केद्दाळय जावना हर एका फाटी कहले तरी एक आडकोळ आसता तरी आसलें ह्या फाटी मात्र मागतेर हांवें चिंतलें जेजू तुका म्हाका आपोवन घेवंक आसा मुल्की रेतीर मंदिराक हांव वचोंक आसा म्हणल्यार म्हाका ह्या फाटी तुवें तूं वाट दाखयचें म्हणलें पोरू हांगा येवच्या मंगळारा बोकरे सेल जाले म्हजो नवरो 80,000 म्हणे दिना म्हणून बसुल्लो 73 ताणें ओके म्हणून सांगलें हांवें तूं म्हज्या हातीन सेल करन ह्या रेतीरेक येवंक फावो केलें आनी हांगा म्हाका मस्त बरेंपण लाभला आनी वस्ती रेतीर करतना थोड्या फाटी मस्त किरकिरी जाता पण हांगा कांय तशें जावना जेवणाचें जावन दी रावंचे वस्तू इल्लेशे स्टार्टींग आमी येयल्ले तर लेट तशें जावन आमकां रुमाचे मात्र एक वेवस्था आमच्या नमती मेळना ते तांचे प्रॉब्लेम न्ही पण मागीर जाता म्हण सांगलें आमी आसूं दी आमकां भयण आसात म्हजी कजीन भयण आहली तिच्या सांगात आनी जेसीबाई हट रावन एडजस्ट केला आनी पाद्रे पंचांनी टॉक हर एक आमकां मस्त बरें लागलें आमचे आत्मीक जिणेंत आमी कशें वाडावळ जायजे आमी कशें मुखार येयजे ते हांगा येवन म्हाका कळ्ळें Okay, thank you, Jesus. Thank you. Amen.
ये कुटुंब सम बापा आमी समल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता एकाच कळसान तुजो मोग करता एकवटान जीव कत्रेता पवित्र स्नानांत आमकां नवो जीव दिवन तुजी बगी कर आमकां पवित्र केल्याय पुनर्जीवन जाल्ल्या क्रिस्ताचे कृपेन सस्नीक जिवीत आमकां सोडून दिला बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सवे आसूं जेजू क्रिस्त देवाचे मोगाळ भवनो आनी भयणीनो आयच्या लितुर्जीन वाचपांनी देव आमकां ताचे सोवे विश्वासी रावोंक आपोवणें दिता जेजूय म्हणटा हांव नियम शास्त्र प्रवाद्यांचें उतर रद्द करूंक न्हय तें संपूर्ण करूंक हांव आयिल्लो देखून तुमची धर्मदिस्त फरिसेवांच्या की धर्मदिश्टी प्रास चड अदीक बरी जाय तशें म्हळ्यार आमी देवाक विश्वासी आसचें देवाचो पेल्याचो मोग करून आमचें जिवीत जियोवचें आज हांव भगवान जुजेचें मीस काडटा देवाची खुशी केल्लो एक विश्वासी आनी शानो साकर त्रास आमचे खातीर आमी मागया कुटुंबा खातीर मागया प्रत्येक तरान वडिलां खातीर मागया समेस्तांनी देवा आनी पेल्या तें एकवटान आसूंक विश्वासी आसूंक आयच्या बलिदानान कृपा मागया एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया सवार पडूं आमी देवा थंय वा आमच्या मिसवांत जबाबदारेन विश्वासी आमी रावनातले खातीर सुमे लागचें एकामेका लागचें बगसने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुणे हांव सरवून सांगता मनान चिंतून तनात सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडलो अपराध ह्या बसत बगे सदांच कुवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात मोन प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूळच करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन सुमिया काकूळत कर सुमिया काकूळत कर ख्रिस्ता काकूळत कर ख्रिस्ता काकूळत कर सोम्या काकूळत कर सोम्या काकूळत कर प्रार्थुया सर्वेस्परा तुझ्या विचित्र पूर्व जतनायन भगवान जुसेक तुझ्या पुताचे भोव भगवान आवय सुपती जांक तुवें विसरून काडलोय ह्या आमच्या सर्गींच्या राखण्याचे विनवण्यान आनी मजतीन आमची कुटुंबां मोगान आनी शांतीन जियेव आनी कुटुंबाचे वडील आपणाच्या आधीन आसलेल्यांक जतनायन आनी मैपसान सांबाळूं आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना आमेन रायाच्या पयल्या पुस्तकांतलें वचप अहाबान सर इस्रायली तांग आपोवन धाडलें आनी प्रवाद्यांक कार्मेल दोंगराचेर एकठांय केलें एलियान सगळे परजे मुखार येवन म्हळें आनी कितलो काळ तुमी दोनींनी पांय दवरून रावतेल्यात सर्वेस्पर देव तर ताचो फाटलाव करा बाल तर ताचो फाटलाव करा पूण लोकांन ताका जाप दिली ना तेन्ना एलियान म्हळें सर्वेस्पराचो प्रवादी हांव एकलो मात्र उरला बालाचे प्रवादी 450 आसात आमकां 2 पाडे दिया तांतलो एक ते विंचून काडूं आनी ताचे कुडके करून लांकडाचेर दवरूं पूण ताका उजो लायनाकात हांव आनी एक पाडो तयार करतलो आनी लांकडाचेर दवरतलो पूण ताका उजो लायनाकात
तुम्ही तुमच्या देवाक उलो मारा आनी हांव म्हज्या देवाक उलो मारतलो. जो देव उजो धाडून जाप दिता तोच खरो देव. तेन्ना सगळ्या लोकांन आपली कबलात उसारली. एलियान बालाच्या प्रवाद्यांक म्हळें, तुम्ही पयले एका पाडयाक विंचून काडा आनी तो तयार करा, कित्याक तुमी जायते आसात. उपरांत तुमच्या देवाक उलो मारा, पूण उजो मात्र लायनाकात. तांणी आपणाक दिल्ल्या पाडयाक घेवन तो तयार केलो आनी सकाळ तावन दनपार पर्यंत बालाचें नांव उलो मारलें. म्हणून बाल आमकां जाप दी, पूण कांयच आवाज आयकलो ना, कोणेंच जाप दिली ना. आनी ते आपणे बांदिल्ले वेदी भोंवतणी नासले. दनपार जालो तेन्ना एलियान तांच्यो चेश्टायो करून म्हळें, व्हडल्यान उलो मारा, तो एक देव, तो चिंतनांनी बुडला जायत, वा ताका कसलें काम पडलां जायत, वा पयनार आसा जायत, वा तो भविश्या न्हिदला जायत आनी ताका उठोवंक जाय. तांणी आतां आनीकय व्हडल्यान बोब मारली आनी तांचे सवये प्रमाणे रगत येसर तलवारींनी आनी भाल्यांनी आपणाक तोपून गाय केले. दनपार उतरलो आनी अन्न बल्यो भेटोवचो वेळ पर्यंत ते बोब मारीत रावले, पूण कोणाचोच ताळो आयकलो ना. कोणेंच ताका जाप दिली ना आनी कोणेंच परवा केली ना. तेन्ना एलियान सगळे परजेक म्हळें, हांगा म्हजेशी लागीं सरा. ती ताचेशी लागीं सरली. तांणी मोडलेली ती सर्वेस्पराची वेदी सारकी केली. तुजें नांव इस्रायल म्हूण सर्वेस्परान सांगिल्ल्या त्या जाकोबाच्या पुताच्या कुळयांची संख्येक अनुसारान ताणें 12 फातर घेतले. त्या फातरांनी ताणें सर्वेस्पराच्या मनाक एक वेदी बांदली आनी ते वेदी भोंवतणी 2 मापां बी बरोवंक सकता तितली व्हडी एक खेळी खणली. उपरांत लंकडां मांडली आनी पाड्याक कातरून कुडके करून लंकडाचेर दवरलो. उपरांत ताणें म्हळें, 4 कळशांनी उदक भरा आनी तें होमबलयेचेर आनी लंकडाचेर वता. तांणी तशेंच केलें. ताणें म्हळें, आनीक पावटी करा, आनी तांणी आनीक पावटी केलें. ताणें परतून म्हळें, 3रे पावटी करा, आनी तांणी 3रे पावटी तशेंच केलें. उदक वेदी भोंवतणी वळतालें आनी खळी उदकान भरून गेल्ली. बल्यो भेटोवण्याच्या वेळार एलिया प्रवादी मुखार सरलो आनी ताणें म्हळें, सर्वेस्परा, अब्रामाच्या, इजाकाच्या आनी इस्रायलाच्या देवा, तूं इस्रायलान देव म्हूण, हांव तुजो सेवक म्हूण, आनी ह्यो सर्व वस्तू हांवें तुज्या आदेशाखाल केल्यात म्हूण आज कळीत जावं. म्हाका जाप दी सर्वेस्परा, म्हाका जाप दी. आनी तूं सर्वेस्पर देव म्हूण आनी लोकांक तुजेशी फाटी हाडटलो तुनसू म्हूण ती वळखून घेवं. तेन्ना सर्वेस्पराचो उजो पडलो आनी ह्या उज्यान होमबाली, लंकडां, फातोर आनी धूळ लासली आनी तशेंच कळींतलें उदक सुकयलें. हें सगळें पळोवन सगळो लोक धरणीर सरपटलो. तांणी म्हळें, सर्वेस्पर कोरोस्सू देव, सर्वेस्पर कोरोस्सू देव. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सर्वेस्परा लागीं हांव म्हणटां, तुंस म्हजो धनी. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. कितले तांचे देव, तांकां ती लबदाल्यांत, तांकां भेटयतात त्या रक्ता बलिदानांनी हांव मात्र घेवचो ना, हांव पात्र घेवचो ना. तांच्या देवाचें नांव म्हज्या वंटांनी बिलकुल हांव काडचो ना. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सर्वेस्परा, तुमचो म्हजें दायज आनी म्हजें पिवान पात्र, म्हजे जिणेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. तो जर म्हजे उजवेशी आसा तर हांव केदींच हालचो ना. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयताय. तुजे सदरे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सुख. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. हालेलुया, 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 हालेलुया. तुज्यो वाटो म्हाका शिकय सर्वेस्परा, तुज्या सताच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया,
हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवय असो. तुमच्या सव्यासो मातेवा परमने जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका तुका येसुम्या. नियमशास्त्र वा प्रवाद्यांचे उतर रद्द करूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंती नाकात. रद्द करूंक न्हय, बगाड तें संपूर्ण करूंक म्हूण हांव आयलां. सतस हांव तुमकां सांगता, आकाश आनी भुमी सरा पर्यंत घडचें आसा तें घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांतलें एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वेसोना. देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतलें एक अति ल्हान नियम मोडटा वा तशें मोडूंक हेरांक शिकयता, तसल्याक सर्गींच्या राज्यांत निमाणो म्हूण लेखतले. पूण जो कोण नियमां पाळटा आनी हेरांकय पाळूंक शिकयता, ताका सर्गींच्या राज्यांत व्हरतो म्हूण लेखतले. देवाचे उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता. जेसू क्रिस्त दे म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज जेसू वांजलांत नियमशास्त्र वा प्रावधानचें उतर रद्द करूंक न्ही, संपूर्ण करूंक आयला. म्हळ्यार जेसू थंय पोरना तेस्तामेंताचे ते 5 बूक नियमशास्त्र पेंटाटूक वा प्रावधानी कितें सांगिल्लें सकड जारी जालां. आनी जेसू तें संपूर्ण करता. कित्याक जेजून म्हणलें, एक देवाचो मोग पेल्याचो मोग. ह्या नियमशास्त्र वा प्रावधानाचो सारांश तें जावन आसा. देखून आज आमी कशें तें पाळटा. नियमां पाळयेत, रुली पाळयेत, पूण मोग ना जाल्यार व्यर्थ. जे कितें आमी मोगान करता, बावडटात आनी संबंदान तें करता, रिलेशनशीप तें गरज. देखून आयच्या पयल्या वाचपान ती पळया, एलिया प्रवादी देवाचो मनीस विंचोवन करूंक सांगता. देवाक विंचचें, आमी देवा तें आसचें तें मोगान. कित्याक देव आमचो मोग करता, ताणें आमकां रचलां, ताणें सोडयलां. तर ह्या संबंदांत आमी आसतना देवाचो पेल्याचो मोग करूंक आनी जेसू बरी आमी करूंक जियोंक जाता. देखून ती विंचोवन वा देवाचे आपोवणें आज आमी स्विकार करया. ह्या बलिदानांत देवाची त्याच सुमयाची कृपा आमचे खातीर, सुमय खातीर आमी मागया. C60 पेज 122. वेदीसशी बापा येता, आपण आमचें करता. स्वीकार तूं कर म्हूण परता, बेसांव तुजे मागता. सर्वेश पर तूं आमचो रचनार सृश्टेचो. बेटयता उंडो गोवांचो, गोत आमच्या वावराचो. जेसूच्या पवित्र कोडीन बदलून दी जिविता खाण सावन. वेदीसशी बापा येता, आपण आमचें करता. स्वीकार तूं कर म्हूण परता, बेसांव तुजे मागता. म्हज्या भावयनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदविदा देवापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मेळमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारान तुज्या पुताची जतन घेवच्याक भाग्यवान सुसेक तुवें बापायच्या जाग्यार दवरलोय. ताचो उडास काडून ही वाकणेची बली आमी तुका समर्पिता आनी आमच्या वावरान ताची मजत आमकां मेळो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो तुमच्या येसू आमची काळजां उबारुया आम्ही ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयश आम्ही करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदुदरा आणि ससनाच्या देवा सर काळी आणि सर ते आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो काही दोन्ही तिसो आणि आमच्या फायद्याचो भगवान तुझेक आज आमी मान दिवन आमी तुजी स्तुती करता तुका वाखणता तुजी कीर्ती परगडता ह्या नितीवोन मनशाक तुवें अमको देवा माये सुपती केलो आनी ह्या विश्वासी आनी सान्या साकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील तुवें नेमलोय पवित्रत्म्यावरी मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्या आस्पता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक बापाय बरी सांबाळच्याक तुवें ताका विंचलोय जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाखणटा तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती करता पवित्र पवित्र दरबारासो सर्वेश्वर तूं सर आणि संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय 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 ओ सर्गी तुका जय सर्वेस्परांचे नावे येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय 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 ओ सर्गी तुका जय बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून तेणी पवित्र कर्म मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कसमरान सुसंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची तेसपरीच्या वांजतस आनी काल्स घेतलीत नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी यांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात बावडतसो गुड बरगटुया जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो बाबा जेजूच्या मरणस आनी पुनर्जीवानपणस आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत उंडो आनी सर्वची काल समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुणरगत सवतिल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावरवी एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक के प्रतिमेश्वर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमगांत वाडय पुनर्जीवानपणाचो भरोसो मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परिसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर मागता हांव कुंवार मरिये देवाची माये संगाती भगवान जुसे तिचो पती भगवान दमदता आनी सर्ग आनी तुका मनवल्यान विशेष करून सार नोळम सुगडणार जुजे फ्रेनार्ड मेर्स एसवरीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत
सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचो समय आमकां कृपा दिता ताचे दय आमी विश्वासी रावच्याक तर ताची कृपा ताचो आदार मागून ताणें शिकयल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सामकें येवं, तुजी खुशी सगळ्या सता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां दाळणेन बुडोवं दिनाका पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दैगुण्याची विधान सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान तेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुमचे दंतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येत्यान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमच्या सवयासून एकमेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. बाबीनो पळया समजेसू देवाची शिळी आमचे संसाराचे पाप करतात. ह्या शिळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण जे उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. D57. विश्वासी तूं मोगाळ सोमिया म्हाकाय विश्वासी राख धनिया. विश्वासी तूं मोगाळ सोमिया म्हाकाय विश्वासी राख धनिया. सुखान दुखान पिडेन भलायकेन एक मात्र आदार तूं ये सोमिया. सोमिया तुका हांव अत्रेकता तुज्या येण्यान दादो जाता. सोमिया म्हज्या तूं ये काळजान म्हज्या जिये सांगा तुजो हांव आशेता. प्रार्थुया. बापा सर्गा संसाराच्या दनिया तुजो पूत संसारांत आयलो तेन्ना भगवंत जुसेन आपल्या प्रामाणीक आनी खालते सेवेन सोडवणेच्या कामान तुज्या येवजणेक पाळो दिलो. ताचे देखीन आनी मजतीन आनी ह्या जिवितांतल्या संस्काराच्या बळान आमचे जिवी सदांच प्रामाणीक आनी पवित्र जावन सोडवणेच्या कामान उर्बेन आमी विश्वासान वांटो घेव म्हूण मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. ओसुनेयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड व्हड उपकार. F6 page 219. सोम्या हावेता तुका अर्गां दिता तुझे नाव गाता माया मोगान हांवची येता. शिकय म्हाका क्रिस्ता पासत्वावरून शुभ वार्ता तुझी हांवें प्रसारूंक. सौम्या हावेता तुका अर्गां दिता तुझे नाव गाता माया मोगान
हांव जियेता मुगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कुर्साचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.